देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जेजू क्रिस्त क्रुसार उमखाळटा आनी त्या क्रुसा मुळी आपणाची आवय आपणाचो मोगाचो शिस आनी जायतीं जाणां आपणाची मोगाचीं थंयसर आसात. आनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराचो सोडवणदार, रक्षक आमच्या पातकां बसत त्या क्रुसार उमखाळटा. आमचे हर एक पाताक शिराप सगळें दूख सगळें घेवन तो क्रुसार उमखाळून आसा, त्या दुखांत आसा. आनी त्या घडये थंयसर आपणाच्या आवयक पळोवन म्हणटा, आवय म्हणून आपयना, बगर स्त्रिये म्हणून आपयता. म्हळ्यार ती सोय हांव रक्षक. स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. जुवांक थंयसर पूत म्हणून तिका दिता आनी त्या जुवांक पळय तुजी आवय म्हणून ओपोवन दिवचें आमी पळयता. वय भाव भयणीनो, जर तर मोरी माय आमची आवय जायचे जाल्यार पयले आमी क्रुसा मळी वचाचें. म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय पयलो बाबार्थ आमकां येचें. जेजू क्रिस्त रक्षक म्हणून आमी मानून घेवचें आनी ताच्या मोगाचें शीस आमी जायचें. कित्याक कोणी दुसऱ्यांक जेजू क्रिस्तान थंयसर आवय म्हणून ओपोवंक दिवंक ना, बगर मोगाच्या शिसा जुवांक मात्र तिका ओपोवन दिलें. वय आम्हा सर्वांची आवय ती जायचें जाल्यार पयलें हांवें जेजूचो मोग करूंक आसा. जेजू म्हजो रक्षक, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी म्हणून हांवें मानून घेवंक. कित्याक म्हळ्यार मोरी माई तशेंच तिका थंयसर गर्भे जमोवन ती पवित्र आत्म्या बरी जावन ती म्हणटा, म्हज्या तारोका थंय म्हजो आत्मो उल्हासता. म्हळ्यार म्हजो तारोक म्हज्या गर्भांत आसा, तो जावन आसा जेजू क्रिस्त म्हजो रक्षक म्हज्या गर्भांत आसा म्हणून ती संतोश पावता. कित्याक तिचें ताराणी जेजू क्रिस्ता थंयच आसलें म्हणून ती मानून घेता. हांगासर स्त्रिये म्हणून उद्देशन करतना थंयसर एक स्त्रियेक म्हळ्यार थंयसर तिचें रक्षण म्हजें थावनूच म्हणून एक रक्षक थंयसर आमकां सांगून आसा. वय आमचें रक्षण जेजू थावन मात्र जावन आसा. कित्याक जेजू वाट सत आनी जिवीत, वय त्या वाट आनी सत जिवीत जाल्ल्या त्या जेजू क्रिस्तान आपणाक वावयल्या उदर वावून ताका थंयसर जल्म दिल्ल्या ह्या संवसारांत तिकाच ओपून दिल्ल्या त्या मातेक, त्या एका मायेक थंयसर आमची आवय जावचें भाग थंयसर तिका दिता ताच्या रक्षणा वेळार. वय आमकांय तशेंच आज ती आवय आमची आवय जायची जाल्यार पयलें पुता कुशीक आमी वचचें. कित्याक म्हळ्यार ती म्हणटा, तो कितें सांगता तें तुमी करा. कित्याक तिका सांगूंक जालें म्हळ्यार तिणें तें रक्षण अनुभव केलो. तें उतार तिचें थंय मासावचें तिणें पळयलें आनी त्या उतरा प्रकार तुमी चला म्हणून तिणें सांगलें. त्या उतरा प्रकार तुमी करा म्हणून सांगलें. कित्याक तिणें त्या उतराचो अनुभव केलो आनी तें उतार जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी तें उतार तिका अर्थ जाल्ले वरवीं, तिणें अनुभव केल्ले वरवीं त्या उतराक आसचें बोळ तिणें थंयसर त्या खानान शहरांत थंयसर उदक काडलें वायन जावच्या वेळार थंयसर तिणें सांगलें जावन आसा. वय भाव भयणीनो, आमचें थंय जर तर उतार मास जायचें जाल्यार मोरी मायन कशें खालतीमान गेलो गे, तशेंच आमी खालतीमान घालतना मात्र आमी तिच्या मेसवणेक पात्र जाता. तिच्या मात्र न्ही, देवाच्या मेसवणेक आमी पात्र जाता आनी आमचें रक्षण जेजू क्रिस्ता थावन आमकां घेवंक साध्य जाता. आमेन.